नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. आमचे शेतकार राष्ट्र निर्माणाचे मजबूत साथीदार आसात. तांच्या यत्नाक लागूनच आत्मनिर्भर भारत अभियान घटमूट जालां अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. हमारे किसान राष्ट्र निर्माण के मजबूत साथी है. उनके प्रयासों से आत्मनिर्भर भारत अभियान को बहुत मजबूती मिल रही है. केंद्र सरकार भी किसानों को सशक्त बनाने के लिए प्रतिबद्ध होकर लगातार काम कर रही है. जब ये धरती हमें इतना कुछ देती है, उसे संजोने का दायित्व भी हमारा है. अगली पीढ़ी के लिए मिट्टी को स्वस्थ रखना, पानी को बचाना और संसाधनों का संतुलित उपयोग करना सबसे जरूरी है. फोंडें तालुक्यांतल्या सावयवेरें गांवचे संजय पाटील फाटलीं कितलींशींच वर्सां पारंपारीक पद्दतीन शेती करतात. उदकाचो इबाड आनी जमनीची धूप जायनासतना सैमीक शेती बागायती करपी शेतकार म्हूण तांणी नामणां जोडल्या. तांच्या वावराची दखल घेवन भारत सरकारान तांकां पद्मश्री पुरस्कारान सन्मानीत केल्यात. सैमीक शेती कशी लावकारक आसता ताचे विशीं तांणी दिल्ली ही म्हायती. नमस्कार. हांव संजय पाटील सावयवेरेंच्या एक शेतकरी. तर निसर्गाची खंयचीच हानी न जाता पर्यावरणाचें रक्षण करून शेती कशी करप हेचेर जर आमी विचार केलो जाल्यार एक नैसर्गिक पद्दतीन आमी शेती करूंक शकता. एक गायच्या शेणामुता पासून जिवामृत तयार करून जमनीचो पोत सुदारपा खातीर आमी प्रयत्न करपाक जाय आनी तातूंतल्यान आमची जमीन आनी निसर्गाचो एकूण सगळें पर्यावरण राखपाचे दृश्टीन आमी चडांत चड प्रयत्न करपाक जाय. आनी अशे पद्दतीन जर आमी नैसर्गिक शेती केली आसत जाल्यार आमचे पिकूय आमकां बऱ्यापैकी मेळटलें आनी जमीन माती आनी हवा हेचें खंयचेंच प्रदूशण न जाता विषमुक्त अन्न आमी लोकांक दिवंक शकतले. रस्ते खणटकूच ते परत पयलीं भशेन दुरुस्त करून दिवप हे रस्ते खणिल्ल्या त्या विभागाची वा खात्याची जापसालदारकी आसतली. ह्या फुडें रस्ते खणून ते बाबत स्थितीन दवरूंक मेळचे ना अशें भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत हांणी म्हळां. वास्कोचे आमदार कृष्णा साळकार हांणी लायटीचे तशेंच सिवरेज आनी वीज खात्या वतीन लायनी घालपाक रस्ते खणटात, मात ते रिपेर करिनात. ताका लागून रस्त्याची परिस्थिती बाबत जाता. भौशीक बांदकाम खातें हो प्रस्न कसो सुटावो करतलो असो प्रस्न दिगंबर कामत हांकां केल्लो. ह्या प्रस्नाक जाप दितना मंत्री दिगंबर कामत हांणी रस्ते खणून तशेंच तशें दवरपी खात्या आड कारवाय जातली अशें म्हळां. तशेंच सरकारान बॉडी कॅम दिल्ले पुलिसूच तालांव दितले आनी हेल्मेट दोगांनी वापरप गरजेचे विशीं नोटीस जारी करतले अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. तुम्ही पुलीस सगळ्याक दिसते जाल्यार पुलीस सगळ्याक दवरल्या तांकां आडू नाका हे बी एके वाटेंतल्यान म्हणटा. पण त्या खातीर म्हणजे सरकारान इट इज विथ द बॉडी कॅम ऑलरेडी लावन PSI आनी PI हे दोनूय तालांव दितात. त्याच्या पलीकडे कोण तालांवूय दिना आता. ओके, आता तुम्ही सांगला तशें म्हाका दिसता आमच्या ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचो सर्क्युलर इश्यूय केला विथ हेल्मेट फॉर बोथ इश्यूय केला. जर नोटीस जर आसत तर हांव चॅक करता आनी दिता की ऑफकोर्स म्हणजे स्वतःच्या सेफ्टी खातीर हेल्मेट दोगांय जाणांनी वापरप हे गरजेचे आसा. पण आमच्या ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचो सर्क्युलर इश्यू केला. 16 जानेवारी हो ओपिनियन पोल दीस राज्यभर अस्मिताय दीस म्हणून मनोवचो अशें राज्य सरकारान जाहीर केलां. ह्या निमतान सगळ्या सरकारी आनी अनुदानीत माध्यमीक शाळांनी ह्या दिसाक गोंयचे सांस्कृतीक दायज दाखोवपी कार्यावळी आंखच्यो अशें शिक्षण संचालनालयान मागलां. भाशणां, चर्चासत्रां, गीतगायन, वादविवाद अशा वेगवेगळ्या कार्यावळींचो तातूंत आस्पाव आसूं येता अशें शिक्षण संचालनालयान उजवाडिल्ल्या परिपत्रकांत म्हळां. शिक्षणाच्या ताणान आत्महत्या करपाच्या प्रकरणांत वाड, घुवळी वखदांच्या सेवनाची राज्यांत वाडटी प्रकरणां, अपघाताच्या प्रमाणांत वाड, बायलांचेर जावपी गुन्यांवांत वाड, चोरी, घरफोडी तशेंच हेर गुन्यांवांची प्रकरणां गोंयांत वाडल्या. हे सगळ्या विशीं सरकार कितें उपाय येवजण करता काय असो प्रस्न आमदार कार्लोस फरेरा हांणी केल्लो. ह्या वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी जाप दितना राज्यांत 86% गुन्यांवांचो सोद लावपाक पुलिसेक यश आयलां अशें सांगलें. हे शिवाय महाविद्यालयीन विद्यार्थ्याचें समुपदेशन करपी समुपदेशक नेमपाची प्रक्रिया सरकारान सुरू केल्या अशें सांगलें. पणजे वेधशाळेन नोंद केला त्या प्रमाण पणजे चडांत चड तापमान 32.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर उण्यांत उणें तापमान 23.2 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. तशेंच फुडले कांय दीस राज्यांत हवामान सुकें आसतलें, कांय प्रमाणांत धुके पातळ्यो येता. गोंय खेळ आनी युवा वेव्हार संचालनालयान आयोजीत केल्ल्या दक्षिण विभागीय टेनिस बॉल क्रिकेट सर्तींत कामाक्षी माध्यमीक शाळेच्या चलयांच्या पंगडान जैत मेळयलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.